It is a great irony that police who are supposed to keep law and order and fight crime are themselves found indulging in crime. The recent incident of 4 policemen suspended appears to be a major embarrassment for the police. Herald Media asked them for their reaction on the fact that instead of cracking down on drugs, police are smuggling drugs in Kolwale jail. कारणीभूत कोण जाणा म्हणून आमचे डिपार्टमेंट आता तिजत पळय कोणाक पोस्टिंग पळय केल्ली बरे मनीस सुद्दां धाडलेले जाल्यार हे जावंक पावचें ना हाली पूण तांकां भिरांत ना अशें दिसता तुमकां ताका भंय ना हो जालो न्ही कित्याक खातीर तेंचे गॉडफादर आहात आतां गॉडफादराचें कोणाचें हें घोशणा धरून ती पोस्टिंग करून घेतल्या आतां सगळीं पोस्टिंग हांवें आयकलां त्या प्रमाणे कोण पळय हे वशिलो मारतात आनी पोस्टिंग करून घेतात आनी हातूंत कितें जाता कोण प्रमाणे आहा तो मेलो कांय ना ताच्या कोण विचारीत ना हाचेर कितें कडक कारवाय जावंक जाय अशें दिसता कित्याक हाचे कारवाय म्हणजे कितें आहा आनी आतां जे पोस्टिंग पळय करता तांकां सारके बरे मनीस धाडूंक जाय आनी हे पळय कोणाक केलें ताचेर हे एक्शन घेवपाचें आनी डिसमीस करपाचें ते तांकां भिरांत दिसना परत थोडे दीस भायर रावता आनी परत जॉयन जाता जॉयन जातले तर तांकां म्हणटा शिक्षा करपाची आनी डिसमीस करपाची ह्या डिपार्टमेंटान नाकात ते दोन आयज हांवें केला फाल्यां आनी खंय करतले हे सुदारचेत ना पयसो खंयचेर करपाचो तो करतात ह्या भाशेन अशें फास्ट मनी फास्ट मनीचो परिणाम हो ताका कितें पुलीस आसता काय तांकां रिक्रुटमेंट सेपरेट आसता जेलीन ना जेल गार्ड सेपरेट आनी आमचे पुलीस सेपरेट ओके आतां जेल गार्ड कमी असतात ओके म्हणजे ते पुलीस थंयसर धाडटात एडिशनल आं धाडटा म्हणजे हे सगळे गार्डिंग बिडिंग सगळे सर्चिंग बिचिंग हे पुलीस करतात चडशे ओके जेल गार्डाचें पॉप्युलेशन कमी ओके सगळे कडेन स्टाफ कमी ओके ओके ताका लागून पुलीस घेवची पडटा त्याचेर तुजें कितें कोलवाले जेल पळय आसा न्ही हे मनोरंजन कार्यक्रम म्हणजे मजा करपाची फकाणां करपाची जाय जाय तशें खावपाचें पिवपाचें हे अशें वता तेन्ना एक्यूज पळय आसता न्ही तांकां खरें म्हणजे जाल्यार सजा म्हणून आमी जेलीन घालता पूण आमचे थोडे पुलीस म्हण नाका थोडे थंयसरले जेलिंगाचे लोक आसात जे ऑफिसर आसा ते लोक सगळ्यान तांकां टायमपास करपाक लागून थंय दवरलेले आसा काय कितें अशें दिसता आजूच अशी खबर येयना कितले फावटी थंय भितर कितें कितें मेळटा म्हणून मोबायल मेळटा ड्रग्स मेळटा गांजा मेळटा नाका जाल्ली सगळी भानगडी जाता म्हणून थंयसर कितले फावटी पुलीस सस्पेंड जाले सगळे जाले पण फायदो कितें कोलवाळे जेल पळय आसा मनोरंजन हॉल म्हज्या कोतान मनोरंजन हॉल म्हणून येता पुलीस सस्पेंड जाले म्हणून कितें परत सुदारपाचें आहा तें तुमकां खबर आसा एका वेळार कांय न्हू म्हणल्यार 40-50 मोबायल काडलेले कलेक्टर विजीट करपाक गेल्लो तेन्ना तितले काडले तेणें परत जाले परत अशें जाय आमी केन्ना विचारलें जाल्यार ते कितें म्हणटा भितर त्या लोकांनी रावप ते कशें तांकांय म्हणून टायमपास जाय अशें म्हाका एकट्यान जालें आरे ताका टायमपास जाय जाल्यार तेणें जे कृत्य केला म्हणजे रेप केल्या खून केला कोणाक नागयला कोणाक आनी केल्या हे तेणें करचें न्हू भायल्या आमच्या वांगडा तेणें बरे भशेन रावंक जाय आसलें खंय तरी तेणें रॉंग केला म्हणून तो भितर आसा न्ही आतां तुमी पळय महानंदा सारक्या 10,000 कोण तरी ताका व्हरता पेरोडाचेर ताका 10,000 व्हरता म्हणजे ताका ह्युमन रायट येता मान्य करता ह्युमन रायट हें म्हणटा जेलींग भितर आसा तांकां मोबायल दिवचो गांजा दिवचो आनी मागीर हे सगळे पुलिसूच थंय विकता म्हणून तांकां सस्पेंड करता ह्युमन रायट तसो म्हणटा की हे जे अरेस्ट जाला पळय हे अरेस्ट जाला ते कोण कोण कॉन्स्टेबल आसतले आनी कोण आसतले एक्चुली पळोवपाक गेल्यार इन्वेस्टिगेशन जो हेड करता पळय पण तेजेर इन्वेस्टिगेशन जावपाक जाय की असले कारणां तुमच्या जेलीन जाले कशें जेल सेक्युअर आसता न्ही रे कितले चार सेक्युरिटीज आहा मरे जे सांगलेले प्रमाणे डिफरंट ऑफिसाची सेक्युरिटी आसा तरी सुद्दां हें जावप म्हणल्यार कितें आनी खंयच्या लेवलाचेर पावला हें आतां सांगूंक शकना कितें एरेस्ट जाता मनीस एरेस्ट जाता आनी एरेस्ट सुट्टा बी तुमी पळयलां आसतलें जॉब स्कॅमाच्या टायमार कितलेशे लोक एरेस्ट जाल्ले आयज ते सुशेगाद घरा आहा सो एरेस्ट जावप म्हणल्यार तुमी व्हडलो बॉल वाजयनाका थंयसर बॉम्ब वाजयनाका एरेस्ट जाता ते सुट्टले बेल मेळटा सुशेग घरा कडेन बसता सुशेगाद कांय प्रॉब्लेम ना तांकां म्हणल्यार हेतून क्लियर कट कळटा की आज खंयच सेफ्टी ना सेफ्टी ही एक गजाल जाली दुसरी गजाल म्हणजे पुलीस डिपार्टमेंटांनी त्यो ड्रग्स बिंदास मेळटा जेलींनी ड्रग्स मेळटा जाल्यार म्हाका दिसता सरकारान आनी पणजे सिटीनी तुमी पळयलें आसा गांजा रोयले ते गांजाय तुमकां खूब गार्डनांनी मेळ्ळे सो सरकार जो प्रमोट करता पळय त्याच भशेन म्हाका दिसता ते फुडें चलता